भानगड्यो जातात 100 लोक सबंद गोंयाभर येतात FIR करपाक पूण हांव सांगता पुलीस सेटिंग करतात 90% केसीस सेटिंग केल्ल्यो जातात कित्याक तांकां हफ्ते मेळटात ब्रायब मेळटा म्हणून 90% हें जाता आनी फक्त 10% मागीर क्रायम म्हणून दाखोवपाक मेळटा कित्याक फक्त ब्रायब सिस्टम इज नॉट देर द पुलीस ट्रान्सफर्स दे टेक वेर कलांगूट सगळे पेंजीम जावं म्हापसा सगळे हॉट केक आसा पळय काणकोण पयशे करपाक मेळटा थंय ब्रायब दिवन हे पोजिशन घेता हांव आयज 5 दीस जाले तुमी तांचेर कित्याक एक्शन घेवना आनी तांचेर FIR कित्याक करूना तांकां पनिशमेंटाचेर दवरिल्लें आसा आनी खंय दवरिल्लें आसा SPच्या ते वयर दवरिल्लें आसा आनी रिजर्वांत घातिल्लें आसा खंय मिंगेल वाज कॉन्स्टेबल अजय जांगली आनी when advocate is serious and critical there, they should be suspended. I don't know why they have just kept them as a punishment transfer. बीजेपी इस देखो ये 3-4 साल में कितना क्राइम रेट बढ़ गया है चोरियां हो रही है रात को डायरेक्टली they are going and opening the grills and going and robbing and tying the people and having tea and fruits, eating fruits there. There are MLAs, hotels getting robbed. There are girls getting molested. So many rapes are taking place. भाव बहिणीक सोडना जाला इज रेपाक आणि अशे पुलीस कस्टडीत आयज गुंडागिरी जावपाक पुलीस म्हणटा ते राखपाक मेळपाक येवना मरे तुझी पण लस दिसणार आहे मिस्टेक कोणे केल्या तू खात्याचो होम मिनिस्टर तुका लस दिसपा जाय तुझे पुलिसान हल्लो केला आणि आमचो इनोसंट भुरगो आयज सफर जाता सस्पेंड करपाक जाय न्हू सकल सांगून गायल्या जाले वेल आयज 5 नोव्हेंबर आणि ही early morning at around 9 o'clock I got a call from the PI Margaon Town Police Suresh Samant then I took his appointment at around 12:30 हांव येता म्हणून सांगलें तेका आनी तशेंच हांव पयलें गेलें बाब एडवोकेट कालूस आमचो फेरेर आसा पळय ताच्या ऑफिसान बिकॉज it's been like 4-5 days and continuously we are going to GMC taking the updates looking at Edward Babache but at the same time I didn't want it हेका neglect करपाक जायना एट द सेम टायम पुलीस प्रोसिजर पुलीस कितें करता ताचे दोळ धरपाक जाय म्हणून 12:30 आतां येवन आमी PI सुरज सामंताक मेळ्ळी PI सुरज सामंताक हांवें सांगलें की हांव एडवोकेट कालुसा कडेन हँड ओवर केल्लें आसा तो मॅटर एज एडवोकेट कालूस हॅड अग्रीड टू टेक द मॅटर अंडर हीज सुपरविजन आनी ताजो जो जुनियर आशिल्लो Byron will be looking to it under the supervision of Advocate Kalus because Advocate Kalus is the most learned and experienced and we feel that this matter will come to some logical conclusion. आमकां खंय तरी न्याय दिवपाक तो झगडटलो. आतां दुसरें म्हणटा तें हांवें FIR कॉपी दिल्ली आसा तशीच हांवें एक कॉपी दिल्ली आसा जी हांवें कंप्लेन केल्ली पयर 1 तारखेक आवयचें नांव घालून वियोला पेरेरा सिन्स शी वॉन्टेड दॅट मिंगेल वास अजय जांगली एंड 3-4 अदर्स तांचेंय नांव इन्क्लूड करचें म्हणून कित्याक PCRाक जेन्ना फोन मारिल्ले की तेणी येवन पयलें न्यूसन्स क्रिएट केल्ली तेणी ताका फिजिकली असॉल्ट केल्लो म्हणून सो ऑन दॅट आय आस्क्ड PI सामंत वेन आय डन द कंप्लेन ऑन द फर्स्ट अलॉंग विथ द मदर एंड द आंट एंड सर ऑल ऑफ अस आयज 5 दीस जाले तुमी तांचेर कित्याक एक्शन घेवना आनी तांचेर FIR कित्याक करूना ऑन दॅट ही टोल्ड मी दॅट ऑलरेडी इट सिम्स तांकां पनिशमेंटाचेर दवरिल्लें आसा आनी खंय दवरिल्लें आसा SPच्या ते वयर दवरिल्लें आसा आनी रिजर्वांत घातिल्लें आसा खंय मिंगेल वाज कॉन्स्टेबल अजय जांगली आनी सो ऑल टुगेदर 3 जाणांक खंय पनिशमेंट म्हणून रिजर्वांत घातला वीच आय एम नॉट सॅटिस्फायड आय फील नो when advocate is serious and critical there they should be suspended. I don't know why they have just kept them as a punishment transfer. कोणाक सांबाळपाक सोदता काय म्हणून हे आतां म्हजें इतलेंच आसा म्हाका DGPक सांगपा जाय DGP yesterday आपने क्या बोला आपने बोला कि गोवा में क्राइम रेट इंक्रीज नहीं हुआ है there is no increase in crime rate. I don't know whether he know whether he's in his senses and if he knows what he's talking. Not to insult him, but I'm honestly telling this is my anger. म्हाका तिळक मारपाल्या DGP फकाणा करपाल्या मरे DGP इस देखो ये 3-4 साल में कितना क्राइम रेट बढ़ गया है चोरियां हो रही है रात को डायरेक्टली दे आर गोइंग एंड ओपनिंग द ग्रिल्स एंड गोइंग एंड रॉबिंग एंड टाइंग द पीपल एंड हैविंग टी एंड फ्रूट्स ईटिंग फ्रूट्स there are MLAs, hotels getting robbed. There are girls getting molested. So many rapes are taking place. भाव बहिणीक सोडना जाला इज रेपाक आणि अशे पुलीस कस्टडीत आयज गुंडागिरी जावपाक पुलीस म्हणटा ते रक्षक आयज भक्षक जाल्ले आसा मैं बोलना चाहती हूँ DG Alok I am telling you what statement you have made is a very wrong statement. It's uncalled because गोंयांत आयज 100 केसीस जातात भानगड्यो जातात 100 लोक सबंद गोंयाभर येतात FIR करपाक पूण हांव सांगता पुलीस सेटिंग करतात 90% केसीस सेटिंग केल्ल्यो जातात कित्याक तांकां हफ्ते मेळटात ब्रायब मेळटा म्हणून 90%
हें जाता आनी फक्त 10% मागीर क्रायम म्हणून दाखोवपाक मेळटा. कित्याक फक्त 10% कोणा कडेन पयशे ना पळय, तुमकां हप्ता दिवपाक पयशे ना पळय, ड्रायव करपाक, तेंचे रेजिस्टर जाता. पूण 90% कोण बेजाद लोक आसता पळय, व्हडले करोडपती आसता पळय, ते तुमचे कडेन सेटींग करता म्हणून तुमी FIR करपाक पावना. आनी दुसरें म्हाका सांग, म्हाका हांवें पळय 365 देखून बॉस्को जॉर्ज, हू वॉज द एक्स DGP ऑफ गोवा, he was with me for a debate on 365. That time I told George, ba, with due respect, te pav gele poder gele, you were a no nonsense officer, but I'm telling you, mon, what is happening, you know, mon. Bribe system is not there. The police transfers they take where Kalangut, सगळे पेंजीम, द मात्सा, सगळे हॉट केक आसा पळय, काणकोण, पयशे करपाक मेळटा ती ब्रायब दिवन हे पोजिशन घेता. हांव लास्ट इतलेंच सांगता, लास्ट डेट CM, यू आर द होम मिनिस्टर, तुका लागून एक भानगडी जाल्ली आसा. तूं एक दीस देखून एडबाबाक मेळपाक येवना मरे. तुजी पूण लज दिसना रे, मिस्टेक कोणें केल्या. तूं खात्याचो होम मिनिस्टर, तुका लज दिसपा जाय. तुजे पुलिसान हल्लो केला आनी आमचो इनोसंट भुरगो आयज सफर जाता. त्या जाती एका पळोवन त्याच्या आंटी कडेन उलयला, लुसी कडेन न्हीद पडना आमकां. कसो आसा तो, स्टील क्रिटिकल, स्टील ऑन द व्हेंटिलेटर, स्टील विथ ECG. सकाळीं ताजे फियांसा कडेन उलयला, कोण एडवोकेटाचे उखले कडेन, बाय कितें जाला हांव येता, म्हाका पयलीं एडवोकेटा कडेन वचून म्हाका पेपर्स दिवपा जाय, मागीर म्हाका पुलीस स्टेशन अपॉइंटमेंट आहा. मॅडम ना, तो क्रिटिकल आहा, व्हेंटिलेटराचे आहा, तशें तोला ECGचे आहा. सो आय एम गोईंग देट. हांव CMाक सांगता, हे तुमी ट्रान्सफराची नाटकां करता पळय, काम ट्रान्सपरंट एंड टेल अस. आनी वेन यू आर डुईंग द ट्रान्सफर्स, तांकां विचारून करनाका, ते आमकां लेंबडेपण नाका. कोण SP गट आसा, कोण DGP गट आसा, ते नाका. आनी ब्रायबाचे ट्रान्सफर नाका. लॉट्स घाल, लॉट्स, एंड लेट इट बी ट्रान्सपरंट. लॉट्स घाल आनी लॉट्सांतल्यान येवन दी कोण PI खंयच्या पुलीस स्टेशनाक वतलो आनी कोण PSI खंय ट्रान्सफर जातलो तो. Do the lot system of this police and see how transparency will take place. One thing I'm happy that the matter is given to the crime branch. As I spoke to him, it is right one way because transparency is high. Because हे police station आसा म्हणून हांगा आपल्या मनशाक सांबाळपाक